नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीन बा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान म्हणजेच डायरेक्ट दिल से येवकार दिता. मोगाच्यानो आमच्या तियात्र पालकार जायते मालगोळे कलाकार आयज वेगळी वेगळी नांवां रुपां घेवन येतात आनी आपल्या नांवां सांगाताक आमचे तियात्रमाची पुरजोळीत करूंक वावुरतात. आयज अशेंच एक मालगोडे कलाकार तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचे बाय डोरोथी कामारा. आमी तियात्रीस जायतेच कोत्तांव साक्रिफीस. आमी तियात्रीस पालकार काम कोत्तांव रात दीस. आमी तियात्रीस मोलादीक आमचे संवाद संगीत. आमी तियात्रीस कोंकणी मोगी आमी नीस. विवा गोवा विवा तियात्रीस. डोरोथीबाई तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. तुका येवकार. डोरोथीबाई हे माचयेचो मोग तुका केन्ना आनी कसो जालो? माचे मोग सांगपा म्हळ्यार एक्चुअली हांव पयलीं तियात्रीस न्हू. सांगपा म्हळ्यार दिलसे सांगता. तेगे नांव दिलसे म्हणटा काळजां सांगता. म्हणटरी पयलीं मुगे पालकाचे मुगे गो म्हणजे पयलीं नवरो पूण मोगान आसलो तेन्ना कित्याक आमी 14 वर्सां आसतना मोगान पळयली दोतोर शिकता आसतना. म्हणटरी तो पयलीं तियात्रीस तो वयतालो आनी मी आग्नेल दी बरी 2007 फातोड तियात्र कॉम्पिटिशनाचो तेगे हितून आमी दोगांयनी जोडयो गेल्ल्यो. तेन्ना आमी काजार जावन आंकवारो हाय तेन्ना पासून म्हाका बेस्ट धाकटोसो रोल आसलो एक स्टुडंट टायप कॉलेज स्टुडंट ते भाशेन. आनी मुगे गो म्हणटा तो एक गुंडा रोल करतालो आनी तो कांतरा तो सिंगर. गोवाचें नांवूय सांगलें. गोवा नांव मुगेलें एक्चुअली तेगे नांव सारकी लेल्विन पूण तेगे स्टेज नाम तियात्रा हितून मेल्विन म्हणटाय. मेल्विन म्हळ्यार वळखता तेका. म्हणटरी तेका तो सिंगिंगा वाटेन तो कंपोज बी तोच करता. तो ओपनिंग म्हणटालो आग्नेल बरी आनी कांतार म्हणटालो आपले सोलो. आनी हांव म्हणटा तशी बारीक एंट्री मुगेली तेन्ना म्हाका पालक म्हणपा पासून खबर ना. तेजे उपरांत मागीर आमकां तेका मागीर गोवा विलियम कुडतरी चान्स पडलो. आमी सर्गीस मेळ्ळो ते विलियम कुडतरी तितून तेजे बार बेश्टें एक हँडबॅग म्हणटा ते भाशेन तेजे बरोबर हांव वयतालें बायकाचेर बसून. आनी थिंग गेले कडेन एक चोड तेगे रोल करताले विलियम कुडतरी कोण एक चोडू. आनी तो रोल ते म्हाका लायक जावं ना. हांवें ते मिरा विलमाय चोड तेका सांगलें बाय मिरा ते चोड रोल करता न्ही बरो दिसना रोल तो सूट जायना दुसरे बाय जावपाचो म्हाका आयडिया ना म्हळ्यार सांगलें मुगे भाशेन. मिरा म्हणपा लागलें तूं करता तो रोल नेक्स्ट शोवाकू. हांवें म्हळ्यार केन्ना तियात्र म्हणजे आग्नेल दबर कॉम्पिटिशनाचो केला एक कपडे कॉस्ट्यूम घायन हें म्हाका जावपा ना तूं कर म्हणपा लागलें. हांवें मी केलो तेका तो लायक जालो दिसता पूण मुगे म्हाका खबर ना लायक जालो जाल्यार पूण लोकांक लायक जालो. आनी तेजे उपरांत मागीर म्हाका पोतून विलेमान बूक केलें 5 बायलांचो गोरकार भुरग्यां पुस्ता सरकार 2 बायलो कपेला कडेन पयलो मुगे टूर बॉम्बे तेगे शोवान. आनी तेजे उपरांत मागीर हांव सारकें कॉमेडीन जावपा पावलो म्हणटे मिनीन मारियो कार्नवाला उदेशी तेणें म्हाका कार्नवाला वयलें. आनी कार्नवाला म्हणून हितून 3 पार्ट करचे पडटाय मायन्स रोल रडपाचो मागीर नेगेटीव रोल अशें करून आनी कॉमेडी. तेन्ना म्हाका कॉमेडी कांय खबर ना सारकी. म्हणजे कॉम्पिटिशनाक तियात्र जालो तो ताचें नांव कितें म्हणलें? फातोड. म्हणजे बरी फातोड तुका बरी मेवली आनी देवान ते फातोडीचेर तुका बरो आशिर्वाद बरी मेळ्ळो म्हाका. म्हाका जाणो आमी आमच्या सांगाताक आसा बाय डोरोथी कामारा. आमी जायते फावटी म्हणटात एक दादलो मुखार सोदतलो एक गोर फुडें पावतलें जाल्यार बायलेचो चड आदार आसूंक जाय. हांगा मातशें पत्तें जालां. लेल्विन बाबान आपले बायलेक फुडें काडल्या म्हणजे एके बायलेक फुडें सोदतले जाल्यार गोरकाराचोय बरो आदार आसूंक जाय. थँक्यू लेल्विन बाब. तुजो एक मार्गदर्शन आमच्या बाकीच्या देखणारांक जावं बाकीच्या गोरकारांक जावं बाकीच्या न्हवऱ्यांकूय जावं. कित्याक न्हवरो आसतना तुमी मोगान आसतना पावली न्ही सारकें. आनी प्रोफेशनल माचयेर म्हणजे तुका आतां गोरकारानूच पावयलें कशें म्हणूंक जाता. तुका डोरोथीबाई कोण चड मोगाचें कॉमेडियन डोरोथी ओ सिंगर डोरोथी? म्हाका दोनी मोगाचें. सिंगींग लायक आनी कॉमेडी लायक. सांगपा म्हळ्यार म्हाका डिसेंट चड लायक रोल रडपाक तेश कोन्न कित्याक मिनी मार कार्नवाला पासून स्पेशल रोल मागताले मिनी बाब म्हाका रडपा बी रोल दिया मायन्स बीन कॉमेडी लायक ना पूण म्हाका सांगपा म्हळ्यार कॉमेडी आसा ते कॉमेडी लेवलाचेर हांव म्हणटरी कॉमेडी सिंगींग सारकें लायक. सिंगींग लायक म्हणून जाणा आनी त्याच पासत तुजो यूट्यूब चॅनल जाला पूण तुज्या ह्या
सिंगिंगाच्या वावराचेर थोडो उजवाड घालशी म्हणजे आमकां सगळें विस्काटान मातशें सांगशी. सिंगींग आटे म्हणटा पळय म्हाका सिंगींग कांय कोण आसलेले सारकें वीक खंयची की खंयची पीच आजून पासून म्हाका कोण ना अशें करून म्हणजे हांव मुगे पीच दिता एक मागीर ती दुसरी येता पूण मुगे एक वीक पॉयंट जेन्ना म्युजीक शेर वाजयता चोय ती खंयची पीच जावं ती हांव दोत्ता ती हाय पीच जावं ना सकयल ती हांव दोत्ता थिंग हांव शुअर पूण म्हाका लायफ म्हणपा लायलें आनी बाय ती पीच काडटा बरें बाबा सॉरी हांव कितें कितें दिता मुगे पयलें सांगप म्हळ्यार सिंगींग आटेर आतां हांव मिनी मारुदेशी इम्प्रूव जाला जायतें तें म्हाका ते कान्नोला ट्रीट केलें आनी सदां न्ही कान्नोलांतल्यान इम्प्रूव चड जाताय भुरगीं ती हाजें म्हणटा तितून आमकां चड अनुभव मेळटा ऑडियन्स चड लागीं आसता ऑडियन्स चड लागीं आसता आनी तिंका जायत कातूय आसताय म्हणटरी आमकां तेजेर चड अनुभव मेळटा म्हणटरी आमकां कान्नोला उद्देशान चड सिंगर आर्टीन मुखार पावले आनी म्हणटू आयज मेरेनचे तुजो वावराचेर उजवाड घालूंक जायत म्हणजे कितल्यो तुवें युट्यूबाचेर कितलीं कातरां युट्यूबाचेर सद्या म्हणलें चड म्हणूं न्हय म्हळ्यार आतां आमी स्टार्ट केलो तो गोवा गेली म्हणलें चडशी गो दिता ती चडशें हांवें टोस्ट सॉंगांक फॅमिली टोस्ट सॉंग हितून आनी हॉलान बी म्हणलें सीडी डीवीडी हय सीडी हितून हांव एक्टिंगा हितून येयला डीवीडी हितून हाका सिमिरांदागे हितून देवाचे उतर ते हितून येयला आनी बाकी म्हणटू हांव सद्या आमी ओन चॅनला हितून सिंगिंगा हितून आहा सद्या तुका लायक जालेले जावं आमच्या ऑडियन्साक लायक जालेले एक बरे काताराचे वर्स आनी कोरस ऑडियन्सा म्हळ्यार म्हगे फेवरेट पयली म्हणजे पालकाची येयले तेन्ना हांवें विलियम द कुडतोरी म्हाका फर्स्ट टायम कातार म्हणलो तें हें गेलें बाब हॉर्तेन्सान बरोवन दिलो म्हाका तें म्हूण दाखय तुका उतरां आयकात तुमी निजा गोंयकार आमी सांगता तुमकां सोबे माजार खोशेचे दीस काडले ओजारांनी सोडले तोकली आमची करून उजार शेतां वावरां करून भात कुंडयान भरून जोडले ओजाराचे ओजार भाजी पियाव रोयताली विकूं बाजरां वताली वराद आमी जेवताली मेजार आतां ही कोणाची चूक काळजांत आमच्या बोगल्या दूख आदले भाशेन कोण शेत रोयना शेतां आसलेलीं रे साबार बिल्डिंगां बांदून केलकाबार सरकार आमची खबर घेयना शेत रोवपा आसली म्हाका कुशी चिंतून चिंतून तकली पिशी हूंय रोयतलें जमीन कांय ना जमीन केल्या कातरून दोंगर पूण ते जमनीक वचने नांगर असले जमनीचेर कांय जायना. एक्सलंट एक्सलंट बदरती आमकां एक देवान दिलेलें देणें एक्टिंगेचें जावं सिंगिंगेचें जावं कलेचें खंयचें हेचें जावं आनी ह्या सांगाताक आमी तें देणें मुखार व्हरत आसतात आनी तुवें तुजें देणें घेवन मुखार चलत आसा पूण तुका एक्टिंग सोडून आनीक तुजो हें कितें हॉबीज कितें एक्टिंग सोडून म्हगे हॉबीज म्हणल्यार आतां म्हणजे म्हगे ओन सांगपा म्हळ्यार म्हाका झाड बी रोवपा लायक सारकी मुगे घर धाकटें बेश्टें म्हणल्यार ना ना तेका लागून न्हू म्हणजे मुगे विशू झाड रोवपाचें आतां हांव मातशें घोवा कितें रोयता झाडां कित्याक आमगे तितलें सिच्युएशन घरा बरें ना म्हणटकीर हांव रोयता म्हाका झाडां लायक आनी आतां मुगे आनी दुसरें म्हाका डेकोरेशन करपा अशें करून डेको घर पास न्हिदोवपा लायक आतां घर म्हणटा बरें ना आमगेलें देव घर दितलो मुखार म्हळ्यार घर मुगे विशू अशें करून न्हेसोवपाचें आनी तियात्रा वायज मुगेलें डेकोरेशन क्रिएटेड डेको म्हण आमगे हें आहा हांव डेको करता बारीक बारीक अशे इव्हेंट्स बीन आनी कॅटरिंग ऑर्डर्स घेता गूड रांदपाची म्हणजे आमी म्हणूंक जाता कोवीड काळाचेर तियात्र बंद जाले तेन्ना तुजें डेकोरेशनूय आसूंक ना ते लोकांची फंक्शनाय जावंक ना जाल्यार लोकांनी आपल्या घरांतूच आपलें आपुणूच केल्या त्या काळार तुवें कितें केलें सांगपा म्हळ्यार डेकोरेशन आनी कॅटरिंग ऑर्डर कॅटरिंग म्हणून मुगे माय घेताली हांवें मुगे ओन केन्ना स्टार्ट करूं ना आनी कोवीड टायमाचेर हें बिझनस नासलो मुगेलें हें मागीर केलां तेज्या पयलें कोवीड टायमार जायत अडचण येयली कित्याक मुगे फॅमिली हितून घरा हितून म्हणटरी हांव 5 मेंबर मुगे बाये बी धरून म्हणटरी सगलीं गोंयां आसलोली गो एकलो भायर आसलो कोवीड तेन्ना तेगली जॉब थिंग गेली कोवीड टायमाचेर म्हणजे असो सिट्युएशन येयली आमचेर म्हणजे एक पेज रांदून जेवपा टायम एशको येयलो आमचेर सगळ्यांची येयली म्हणटरी मुगे टायम असो येयलो की गोवा काम ना गोवा पगार ना तो रुमा बेश्टो पळो 2 म्हणून पासून बेकार उरलो तेकाय जेवपा अशें मुगे टायम म्हणजे हिंगसा कोणाक मागोन थिंग धाडपा तेका हे भाशेन कोवीड टायमाचेर म्हाका जायत सफल जावपा पडलें म्हणटरी हांवें मुगे तितीन बेनावलीचे ते म्हणपा लागले बाय आपल्या घराक आपूण आनी ती नुस्त्या लायन्स आख्खी बेनावली सायड नुस्त्या लायन म्हणटरी 2 वांटी घेवन दिले नुस्तें लेपाचे 2 किलो हें व्हरपा लागलें आनी फॅमिली मदें दी आनी चोय कितें जाता तें तुका तुगे भाशेन हांवें आनी म्हाका ते कितको आड करपाक कांय खबर ना 200 गेले जाल्यार हांवें समते 2 आड केले तेश को मुगे भाशेन आनी ते झाडको मुगे तें घेयलें
हांवें दितीन मुगे गेलें हांवें नुस्तें दिलो तें आनी व्हरपा म्हणपा लागलो तेणें म्हाका तेणी पयशे बादा तेणें केलो आनी म्हणपा लागलें आतां हें वंचो कितें जाता तें तेजेर म्हाका तें कळ्ळें बिजनस मुगे लायन ती त्या दिसा तितून म्हाका ती बिजनस करपा दिलो ते कोवीड टायमाचेर हांवें नुस्त्याचे बिजनस स्टार्ट केलें मुगेलें आनी मुगे दीस ते कोवीड टायमाचेर नुस्त्यानून मुगे ते कोवीड आख्या काबार कितली वर्सां 3-4 वर्स कोवीड जालो चोय नुस्त्याचेरू आतां हांवें बंद केलां सद्या म्हणटरी तेजेर हांवें मुगे आख्खें घोराप चलयलो सारको म्हाका जानू आमच्या सांगाताक आसा बाय डॉरोथी बरें कॉमेडियन सिंगर पूण ताचे पांय आजुनूय जमनीर आसात ते म्हणटा आपले कडेन सगळें सारकें जायना पूण सगळें सारकें कोत्ता एक वायट काळ आयलो कोविडाचो आमचेर डॉरोथीचेर सगळ्यांचेर संवसारभर लोक सारके त्रासान आसलेले तेन्ना डॉरोथी बाय फाटीं सरोंक ना आपल्या फामिलीच्या आदारान ताणें जावं एक नुस्तें विकपाचो धंदो लॉजन आसतना केलो आपली फामील आपले घोराबो सांबाळ्ळो आनी आमी ताच्या तिदिनाकूय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणुया कित्याक ताणें ताका एक वाट दाखयली ताचो बरो फुडार करूंक ताचो घर संवसार बरे भाशेन चलोवंक हेच भाशेन तिथीन आसत हेच भाशेन आमी एकामेकाक आदार करीत जाल्यार आमी एकामेकाक आदार करतनाच देवूय आमकां आदार करतलो ही आमी केन्नाच विसरूंक फावना डॉरोथी बाय तूं एक्टिंगूय करता सिंगींगूय करता पूण कांतार तुवें म्हणून दाखयलें तुका आवडलेली तुजी भुमिका खंयची आवडली भुमिका म्हणजे मुगेली बरें कन्फ्यूज सांगिल्लें ती म्हाका क्वेश्चन विचारला भुमिका म्हणजे मी कॉमेडी एक्चुली म्हळ्यार म्हाका सांगिल्लें तुका म्हाका चडशें रडपा लायक सारकें चड मायसू बी रोल म्हाका सारकें हिट मुगे रोल करप कार्नवाला कॉमेडी तर म्हाका एक आतांता रोल आहलो कॉमेडी ती सारकी मुगे फेवरेट आतांता ऑपोजीट सारकें आनी ते म्हाका बरें ट्रीट करताले तेजे भाशेन न्हेसोन बी येवपा आहलोले म्हणटरी हांव हाडून न्हेसतालें तेका ट्रीट म्हणजे तेजें कंपिटिशन दिवपा जाय म्हूण ती तो मुगे सारकें फेवरेट सारकें अशें करून अशें मोज बिमान झगडटाली अशें करून दोगांयनी आमी आतां स्टेजीरूय आनी बरो येतालो रोल म्हळ्यार कॉमेडी आर्टीन म्हाका चड आमी तियात्र मळार आमची फामील सांबाळून आमचो घराबो सांबाळून वावर करतात केन्ना केन्ना रातचे 1-2 पावतात पोत्ती 5-6 उठोवन पोत्ते दुसऱ्या दिसाचो आमचो गिरास खोमेस जाता तेन्ना जायते बरे वायट अनुभव आमकां येतात तुज्या जिवितान असो सासणांक काळजान उरपा सारको असो अनुभव कितें आसा अनुभव म्हणजे हांव एक्चुअली हांव हार्डवर्कर हांव मुगे स्ट्रेट सांगता हार्डवर्कर लोक कितें म्हणटा हांव नको पूण मुगे हितून हांव हार्डवर्कर आजू पासून हार्डवर्कर हांव सदां घोवा पासून म्हणटा अशें करून तुका म्हणटा ती बायल अशें करून मेळपा जाय घरा बसून हात तेशें करून हांव तेसो न्हू हांव मुगे हातपांय जोडटा म्हणटरी एक टायम येयलो मुगे असलो आजू पासून सफर जाता आमी घरा लागून म्हणजे गोंय घरा लागून आमी कोर्टान गायलो घराचें जालें ना आनी तेका लागून आतां हांव मुगे म्हणजे मुखार फ्युचरा चिंता एक टायम मुगे असो येयलो जेन्ना कोणा तियात्रान नाचताले आनी कोलवाक शो आहलो तो सेंट एंटनी कॉपेला ते सायडीच्यान हो आमगे कोण तो बेबे ते सायडीन म्हाका जापकोन मुगे सासप्यान फोन केलो भायर म्हणपा लागलो म्युनिसिपालिटीन स्टे ऑर्डर पास केल्या घर मोडपाची आनी म्हाका सट्ट जालें कित्याक मागीर गोंय घर धाकटें पूण म्हाका तें आपुरबायेचें घर मुगेलें हांव सदां मगे माय पासून म्हणटा म्हाका राती तियात्र जालो आनी बाय तूं मागीर थिंग रावपाक मगे थिंगा वे मागीर घर पयलें मागीर मगे गोवा गे मेळटा घर राती घरा वचनाका थिंग हांवें म्हणटा ना माय मुगे गोंय गो धाकटें जावं म्हाका थिंग हें करपास न्हिदलें आनी मुगे निजाल दिसता अशें सांगो म्हणटा तें मुगे आपुरबाय घर मगे गोवा गेलें म्हणटरी म्हाका ते न्यूज दिलो की तुगे घरा स्टे ऑर्डर पास केलें म्हणपा लागलें आनी तेज्या पयलीं आनी एकदां जालो म्हाका म्युजिकल शो आमगे बोर्दा गांवान फादर विन्संट आसतना म्युजिकल शो करताली तेन्ना सेम होच प्रश्न अशें करून तेन्ना सारकी चड स्टे ऑर्डर काडलोली मोडपाची आनी तेन्ना हांव प्रेग्नंट आहलोलें 5 म्हयन्याचेर फर्स्ट बेबी टायमाचेर झाडकून सांजे पावस झडलो आनी म्हणपाक तुगे घरा स्टे ऑर्डर पास केल्या साटको हांवें शॉक गेलो आनी मगे आख्खो बेबीचेर गेलो अशें करून आनी मागीर म्हणटा बेबी पासून मगे तें जायना डिलिव्हरी जायन भुरगीं वाचोना म्हगेलें कित्याक आख्खो पेज मागीर भुरग्याचेर गेलो सेम मुगे मागीर पोत्तून म्हाका आनी कोणा तियात्रान आसतना सेम पोत्तून न्यूज येयलो तेन्ना तुगे घरा पळय स्टे ऑर्डर पास केला सस्पेन्स जालें म्हाका मोडपाचें कितें करुया बाय म्हाका सांग कितें कोश्ट तें म्हाका कोण आनी मगे एंट्री आहा आनी हांव न्हेसपा तेन्ना येयला एक एंट्री मान अशें करून ड्रेसींग रूमाक गेलें आमगे सदां संवय आज पासून हांव कितें जालें न्ही हांव घरा केन्ना कूल घेवन रडपा ना मगे भितरल्या भितर रडप म्हाका दुस्माना लोकांक दाखोवपा नाका मगे फिलिंग्स आसता तें अशें करून ड्रेसींग रूमाक गेलां इतलें रडलें अशें करून लुगोड तोंडाचेरू म्हणजे म्हाका कितें मुगे चुकोलें अशें करून देवा इतलें म्हणजे दूख येयलें जायते म्हजेर आजचो पासून कितें दूख म्हजें इतलें कित्याक मुगे भुरग्या पासून सफर केलें जायते आनी आजून हांव कोत्ता आनी घराला कितें हो मुगे सारको काळजावन भोव आनी दुसरें म्हळ्यार मुगेलें आतां
आमगे रसफो शो आगे तेगे लंडन वचपा शो आहलोलो आनी हांव केन्ना लंडन पावलो ना आयज पासून तियात्रा हितून आनी तो म्हाका एक चान्स पडलोलो वचपाचो म्हणटरी म्हाका विजा पडूंक ना म्हाका दोग 4 जाणां विजा पडूंक ना म्हाका कॉमेडियन ज्युअल मिना गोयस आनी एगिमा रसवनाय चेडू ताकाय विजा पडूंक ना म्हणटरी आनी मगे पांय सदां मगे पांय मातशें पितालो ना न्हू म्हळ्यार सारको तितलो बेद्दो न्हू म्हणटरी सदां पांय फकाण करताली चोय पांय तूं पितो न्ही चेडू तियात्रा नासता म्हणटरी तूं पिता तें म्हाका लायक जायना तूं गेलें आनी चोय तूं मेलो बी न्ही म्हाका बी मोन्ना राव नाका मागीर सांगतलें मगे तुजें मरण करूय म्हण आनी म्हाका तियात्र बरो पळयत जाल्यार बरो खारवार चार बेश्को शेवाल्या पुरो अशें सांगता सद्दां आनी तें कितें जालें म्हाका न्हू विजा पडून ना आनी ज्या दिसा जी आमगे टूर सगळीं गेली एअरपोर्टाचेर दाबोली एअरपोर्टार म्हाका हातून येता तेजें फोन मारलो बाय आमी एअरपोर्टाचेर पावली म्हण पावलो अशें फोन तेंगे घेवपा हे सायडीन पांयगे जीव हे जालो म्हणजे पांय एक्सपायर जालो म्हणजे त्या दिसाकूच तो एक मगे सारकें हें म्हणजे म्हाका दिसलें की तें देवागे प्लान घोडे आहलो आसतलो तियात्र आसतना सदां म्हणटा आनी दू पांयकू पयस आसूं जाय म्हणून देव जाल्लो आसतलें पांयचे बरें आहलोलें त्या दिसा तो एक मगे सारको उरलो काळजां सारको धरतीबाई खरेंच तुजे अनुभव आमच्याय काळजाक एक दूख जाता आयकोन एक अनुभव आनी आमी मागता देवा लागीं तुजें घराचें आसत जावं आनी कितें तुजें सपन आसत तें देवान आपल्या आशिर्वादान बरे भशेन पुरें करूं म्हणून कित्याक मनशाच्या जिवितान बऱ्यो वायट घडण्यो जायत्यो येतात आनी देवूच आमकां एक बळ दिता त्यो घडण्यो क्रॉस करून मुखार आमची वाट चलो तेच भशेन तुकाय देवान आपलो आशिर्वाद दिवं आनी तुजी वाट सुफोळ करूं म्हणून आमी मागतात चॅनल 8चो हो डायरेक्ट दिल से प्रोग्राम तुवें म्हाका आतांच उलयता आसतना पयलीं सांगलेलें आपूण पळयता म्हणून आनी आपल्याक एक डिफरंट लागता खरेंच हो गरजेचो आसा एक्चुली हो गरजेचो आहा कित्याक जे आमगे कितें अर्दे सगळे आमगे लोकां मदीं वचना अर्दे जे कितें लिपलो आसत चोय तें हे चॅनलांतल्यान आमगे भायर सोदता आतां मुगलें धर तूं हांव इंटरव्यू दिवपाक मातशें वीक पयलेंच हांव हार्ड सोदता तेचो खबरां म्हणल्यार आनी इंग्लिशाक मातशें हांव वीक अशें करून हांव क्वेश्चन हाडून मातशें कन्फ्यूज जाता म्हणटरी अशें करून कोण लिपलो आसता चोय तेंगे हें लोकां मदीं पावता आनी कितें तेंगे कितें आहा जे ते पावता तियात्रा उद्देशी आमी फेम जाताय ना आनी लोकां नदरी वयताय पूण हें भितरलें कितें आहा तें तियात्रांतल्यान पावना म्हणटरी हें आमी इंटरव्यूंतल्यान पावता लोकां अशें करून तें आहा तें म्हणटरी हें गरजेचें ओके थँक्यू आयज जायते नवे कलाकार येतात आतां चिल्ड्रन तियात्र फेस्टिवल जाता स्कुलांचे खंयचो कॉम्पिटिशन जाता आदी हें नासलें तेन्ना नवीं जीं कलाकारां येतात हांव म्हणटा चड करून तुजे भाशेन चेडवां ल्हान भुरगीं आसत व्हडलीं आसत जाल्यार तांकां आनी तांचे माय पायक तुजो संदेश कितें गी संदेश म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार पयला मुगलो संदेश दिता कित्याक मुगले चेडूं आहा म्हाकाय बीन सद्या मुगले चेडूं हांवें पालकाचेर गायला ओके मुगे सपोर्टा चेडूं म्हणजे कोणी म्हणटा तूं कितें बरें करूंक सोदता तें तुज्या घरांतल्यान वय लोकांक पयलीं मुगे पावल मारला म्हणटरी मुगे चेडूं फूल सपोर्ट पूण तेजेर डिपेंड आहा तें मुखार कितें कोत्तो तें मागीर हांवें जे मुगे चेडूं सपोर्ट केला ते भाशेन पेरंट्साकूय मुगे तेंच की भुरग्यां तर वीश हांव धाडचें आनी मागीर ते भुरग्यांक पावलें ते मुखार कितें कोत्ताय तें तेंचेर पावलें भुरग्यांचेर म्हणटरी सपोर्ट भुरग्यां मायन पांय दिवचो मुखार वचपाक आनी भुरग्यांकूय बीन माय पाय सपोर्ट ना तुका तर वीश आहा तुवें वयचें कळ्ळें तुका ते मुगे ते भाशेन म्हणप आहा म्हणटे तुगे जें कितें आहा देवान दिलो टॅलंट आहा तें लिपोवन दवरप ना तें सगळ्यांक पाव कित्याक फ्री गिफ्ट तो दिलो तो देवान एक फ्री गिफ्ट दिला तेका पयशे कांय पडूं न्हय म्हणटरी तुगे ते लोकांक दाखोवचें कित्याक तियात्रा उद्देशींनी जायत स्कोप आहा थोडे फायदे आहा थोडे ना फायदे आहा पूण चडसो फायद्याचो आहा मेन म्हळ्यार आमी लोकां नदरे वयताय आनी आमगे कितें आर्ट लोकां मदें वयता तुका न्यू कितें शिकोवंक मेळटा दुसरी म्हळ्यार तुका गांव चयलें तें गांवूय चोवपाक मेळटा तियात्रा उद्देशी मेळटाय हांव तें कोण वयता म्हळ्यार आयज पासून लंडनचे गांव पावला ना उलय दुबाय कुवेटू पावला थोडे जायत गांव भोंवलाय म्हणटरी तेय गांवूय चोवपाक मेळटा एटलीस्ट तरी म्हणटरी तियात्रा उद्देशी मुगेलो पेरंट्सांक हें सपोर्ट आसूंक जाय भुरग्यां उद्देशी धाडपाक म्हाका न्हू बाय दोरोती म्हणटा आपणें आपल्या चेडवाक मुखार हाडलां तियात्रान वावर करूंक ताका ताच्या घोवान मुखार हाडलें तियात्रान वावर करूंक आनी तुमी तुमच्या भुरग्यां मदें जरी तर ते टॅलंट्स आसत जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांक मुखार काडची कित्याक ही कला एक आमकां देवान दिल्लें एक व्हड अशें देणें आसा आनी हे कले वरवीं आमी जायती सर्वीस करता जायते जोडटा जायत पूण हे कले वरवीं माचयेर जेन्ना आमी वावर करतात तेन्ना जायत्या जाणांक आमकां वळखतात आमी घडये तांकां वळखना जायत आनी जायते देश आमी पळयतात जायते गांव पळयतात जायतीं स्टेट्स आमी पळोवंक आमच्यान जाता एक दुडू मोडी नासतना आमच्या कलेच्या बळाचेर तेन्ना तुमी तुमच्या भुरग्यांक एक बळ दिवचें शाबासकी दिवची आनी तांकां मुखार वचोंक तुमचो आदार दिवचो दोरोतीबाईचो उलो
तियात्र पालकार वावुरतना तुका कितें त्रास बीन जाला आनी त्रास जाला जाल्यार तुवें ताचेर कशें पावल मारलें आनी ह्या तियात्र पालकार वावुरतना तुका चड आदार कोणाचो मेळ्ळो चड आदार म्हणजे तियात्रा म्हाका जायत सफर जाला हांव कित्याक म्हाका बॅक सपोर्ट म्हणजे म्हगे घोवा वाटेन तितलो सपोर्ट नासलोलो सपोर्ट म्हणजे तियात्रा सपोर्ट आसलोलो म्हणजे एक आदार कित्याक घोव भायलगांवां आसतालो आनी हिंग सासबाय जाणटा हा सासबाय म्हणटा मेली देर आहा तोय भायर आसतालो आनी कोण ना आनी मुगे घर सांबाळपाचें आनी मुगे बेबी आहलो न्हू बेबी आसता म्हणजे हांवें ब्रेक चडशी घेवनासलें कारण मुगे भुरगीं आसतना पासून हांवें तियात्र केलें अशें कंटिन्यू केलें पोट आसता पासून म्हणटरी आनी ती मुगे आर्ट म्हाका सोडोवंक नाका आसलोलें आजू पासून हांव जायत फावट घोवा म्हाका झगडी जाली न्ही तियात्राचें कितें वयलें जाल्यार अशें करून दिसता तगल्यान पाड पडो तियात्र सोडल्यार बरो म्हणटा हांव पूण तें जायना तियात्र सोडपाकूच जायना ते लायडी पोतून पडटा हांव म्हणटरी मागीर जायत सफर जाला तेन्ना म्हाका मुगे बेबी आहलोलें ल्हान जालें तेन्ना आनी म्हाका रोसफोना पयलें बूक केलें बेबी जावन बाय तूं यो म्हणपाक लागलें हांवें म्हणलें सर म्हणलें आजून बाय बाल्टिमो दिवं ना सप्टेंबरा जाला बाय आनी बाल्टीम लेट दिलो बाये बातीजार म्हणटरी दिल ना आजून दिल म्हणटरी मागीर हांव प्लॅन कोत्ता आनी तेदू म्हळ्यार मागीर भुरग्याक 3 म्हयने जाले 3 म्हळ्यार म्हणटरी दुदा भितर आसतालो न्हू म्हणटरी 2 शिवाय तेन्ना हांव कोत्ता मागीर भयणी सांगतालें आयज म्हाका 2 शिवाय हां पांय व्हरलो बाये मातशें फीट करपा हाड मागीर भयण मागीर बायेक लागीन न्हू तें बोर्दा न्हू भयण मागीर मुगे बाये घेवन येताली फीट करपा अशें करून त्या टायम फीट करून बाई धाडटाले पोत 2 शिवारल्या मागीर बायेन जाय सफर केला तियात्रा उद्देशी इवन कानवाला पासून गेले तेन्ना सांगताले आयज तुमगे कोण कानवाल हिंग पावपा बोर्दा पावटलो मिनी मारी गेलो थिंगाड बाये ते मी टेम्पो मागीर घेवन येताले मुगे भयण मागीर बाये अशें करून आनी मुगे भुरग्या वाटेन म्हणजे तिथिनांनी मुगे वाटेन फूल सपोर्ट भुरग्या चोवपा वाटेन म्हाका टेन्शन केन्ना दिवं ना तियात्र सेड करून लोकांक पाड घालपाक केन्ना टेन्शन दिवं ना कित्याक आनी तें सदां सांगतालें म्हगे फॅमिली कितें जालें न्ही घरा कडेन म्हाका तियात्र केन्ना सांगनाकाय आं कोण मेलो कितें मुगे भुरग्या कितें जालें हांव सांगनाका मागीर सांगाय पूण तियात्र आनी ती म्हाका केन्ना फोन मारना लास्ट पासून ती फोन मारनाय सांगपा सॅड न्यूज कितें आहा जाल्यार मागीर सांगतली मुगे ती एक हॅबीट अशें करून फॅमिली पूण म्हाका तेंच्यान जाय सपोर्ट केला मुगे व्हडले तिथिनान म्हाका जाय सपोर्ट केला भुरग्या लागले येदी करपाक तेज उद्देशान तियात्रा पावला ती भुरग्यां चोयता म्हण मुगे भयणीन म्हाका जाय सपोर्ट केला मुगे मायन सपोर्ट केला म्हणजे फूल फॅमिली गोवाटेन ना आनी गोवाटेन केला ना न्हू कित्याक गोवान धाड म्हणून पालकाचें पावलो न्हू तशें बोली तो कितें चोवपा नासलो मग इतलेंशा ते भाशेन पण भुरगें तुज्या पोटान आसतना तूं पालक चोयला सो तेन्नाच त्या भुरग्यान एक टायम ती कांतारां आयकल्या जायत कांतारां आयकल्या जायत आनी तोच मोग ताच्याय काळजान रिगला जाय कित्याक मुगे चेडू ल्हान आसतना अशें हांवें रोसफोन कान दिलें घराक म्हणटा म्हळ्यार ते आपूण म्हण रेडी जाताले आनी ते 1.5 वर्सां चलपा लागलो तेन्ना सावन ते पालकाचेर पळय ते सेल्वी बारबो तेगे एंट्री पयली लांबाणी रोल कोत्ता रावान तो आनी तेका हांव हांडीच्या मान हाडटाले आनी तो सेल्वी चाबूक मारतालो कॉरेजमा क्रुजाय शोआ आनी ते मिरोन धांवताले स्टेजी वयले अशें कोत्ता ती तेगे एंट्री पयली मुगे चेडवा गेली जायन मागीर म्हजी बारबर एंट्री बारीक बारीक मारता कॉमेडी मार ऑन द स्पॉट कोत्ता मुगे चेडू आजू पासून बाय म्हणजे बारबर फ्लावर्स जान यो तेंच बाडे तशें करून मुगे चेडू मोगा जाणू जर तर तुज्या मनान तुज्या कामाचो खरो नीज मोग आसत जाल्यार देवूय तुका तेच भाशेन आदार करता जावं ताजे ते तिथिनाच्या रुपान जावं ताजे ते भयणीच्या रुपान पूण देव आमकां केन्नाच सांडिना हेंच आयज दरोतीबाई सांगता आपल्या तिथिनान आपले मायन आपले भयणीन आनी आपल्या घोवाच्या गोच्यांनी जाय तो आदार केलो आपल्याक भुरगें ल्हान आसतना ताका व्हड करूंक आनी आपल्याक तियात्रांक वचोंक केन्नाच ताणें आडोवंक ना तोच मोग ताच्या भुरग्याच्या मनान जाला आनी भुरगें आयज पालकार नाचपाक लागला दरोतीबाई तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें आसात कसो फॅमिली प्लॅन या ना फॅमिली प्लॅनी मध्ये आमी पडना तितू पडनाय तुमी ते जाल्यार सांगपा जाता झाटकोन हय हय तियात्रा आसत जाल्यार झिरो सद्या तियात्रा प्लॅन कांय ना तशें करून वचपाचें फॅमिलीला सांगपा जातालो न्हू फॅमिली प्लॅन आनी जाय आसा म्हणून दरोतीबाई चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलें आनी तुजें काळीज तुजें मन तुवें उक्तें केलें आनी तुवें सांगलां तेच भाशेन तूं डायरेक्ट दिलसे उलयलें त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकार आठवयतात आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची तुका देव बरें करूं प्रदीप बाब एक्चुली हें मेळपा कारणा वाटेन म्हाका जाय जाण थँक्यू करपा जाय कित्याक आयज हांव पालकाचें गेलो खरें पूण पालका वाटेन म्हाका जाय सपोर्ट म्हळ्यार एक्टरा वायज म्हाका म्हगे फेवरेट म्हणटा आतां ते मायणा तेका थँक्यू म्हणटा काळज आसा कित्याक तेणें म्हाका जायत सपोर्ट केला तियात्रा हितून कितको एक्टींग करपा जाय कितें करपा जाय नेसपाडे सगलें फॅमिली वाटे पासून मुगे तें दुकान वाट घेवपाक आनी दुसरी मुगे रोमा बाय तेय मुगे सारकी दोगांयनी भयणी क्लोज भितू मुगे सारक्यो बाकी हांव कांय म्हणना बाकी सगळीं मुगे ती फ्रेंडा सारकी क्लोज म्हटली वय आनी हितून म्हाका दिलसे म्हणटा तुका चड करून तूं इंटरव्यू घेयली मुगेली काळजांतलो अनुभव लोकांक मेळ्ळो आनी तेज्या चड म्हणटा जॉयबीन बाबा
तेण ती इंटरव्यू गेल म्हण लोकां आमकां पावतली ते गेली बट तेकाय देव तेगे वावराय सदां देवान बेसांव घालूं हांव नको तेगे फायदा आहा ना तो हांव नको बाबा म्हळ्यार मुगे बाबा कोत्तो वाव न्ही तेगे देवान आनी जाय तेका बेसावन भरूं हेजे आनी दोबरादान 100 ते 200 पासून करूं मुगे भाशेन चॅनल तेणी तुकाय देवान आपले बऱ्या आशिर्वादांनी तुजो हो पालकाचो वावर तूं म्हणटा फुडें 0 म्हणल्यार 0 आनी आयल्यान 1 आनी ताच्या फुडें 1 0 हाडून 100% तुका देवान सक्सेस करूं म्हणून आमी मागतात आनी तुजो वावर असोच चालू उरचो आनी तुजे फॅमिलीक तुज्या भुरग्याक तें देणें मेळ्ळां तें ताणें मुखार व्हरचें म्हणून आमी मागतात आनी तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. तर मोगाच्यानो हे आसले बाय डोरोथी कमारा आमच्या सांगाताक उलोवंक आयलेले आपल्या जिविताचे तियात्र लायफाचे सगळे वेगवेगळे खीण आनी अशीच वेगवेगळी कलाकारां आमचे भेटेक येतली उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना सगळीं जाणां सुखय नासतना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे.